आपल्या आजच्या ब्लड डोनेशन कार्यक्रमात आज आमचे मित्र हाजीर आसात. समाजाचे अध्यक्ष विश्वनाथ भाऊ, त्याचबरोबर कुकळकर भाई, आमचे चंदन, कुंदन भाऊ, बाकीचे सगळे पदाधिकारी, जितू, आमचं सागर, बाकी सगळ्या नाव सगळ्यांक खबर ना. सगळ्यांक आजच्या कार्यक्रमाक पयली सुवातेर हांव म्हणून परबी दिता. कारण कशें आसा की खंयचेंय काम जेन्ना सुरवात करता आनी एक बरे कामाक जेन्ना हात घालतात, आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ब्लड डोनेशन हें एक सगळ्यांत मोठ्यांतल्यान मोठें, म्हणजे आमी अशें म्हणटात की हेजींतल्यान आशिर्वाद दुसरो कोणाक मेळचो ना. कोणाचेच आंगाचें रक्त जर दुसऱ्याच्या आंगा भितर वता आनी ताका तरी जीवदान मेळटा जाल्यार तें जीवदान दिवपाचें प्रत्येक मनशाचें हाजें कर्तव्य आसा. आनी तें जर कार्य करपाची जर संदी जर आमकां सगळ्यांक तर मेळ्ळी जात जाल्यार म्हाका दिसता हेज्यान आनी मोठें पुण्य मनशाच्या आयुश्या भितर कांय आसचें ना. आनी ताका लागूनच ब्लड डोनेशनाच्या माध्यमांतल्यान आयज हो कॅम्प जो आयोजीत केल्लो कडेन आसा, हांव पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक परबी दिता. कारण कितें आसा की समाजाचे जेन्ना एक खंयचे घटक आतां ह्या ब्राह्मण समाजाचो तुमी एक सगळे एक कडेन जावन हो कार्यक्रम हांव आयोजीत करता. आनी जास्त करून आमच्या मळकंदे गांवांत कुंदनान जावं आमच्या फाटल्यान हांगा हाडला आसा ते सगळें हें करपा लागून. आनी एक अशें रम्य अशें वातावरणा भितर एक्चुली हे मेजर खंय तरी लागीं सिटी देखून नाल्यार आमच्या पंचायती देखून करताले, पूण तुमी सुद्दां एक वेगळो विशय हांगा विचार जाता सारको हांगा मेळटा आसतना. आनी ते एक कोणाक फुडें आमी हें करतात तें करता अशें दाखोवपाचो प्रश्न ना, पूण खंय तरी आमी एक कडेन जावन समाजा खातीर वावरता हो खूब म्हत्वाचो मुद्दो आसा. आयज खंयचोय समाज आसूं, पूण त्या समाजा भितर जेन्ना आमी कार्य करतात, जेन्ना प्रत्येकाक आपल्या समाजाचो खंय तरी एक मान अभिमान हो आसपाक जायो आनी ते जेन्ना कार्य फुडें करता, ते फुडें व्हरपाची संदी मेळटा. ती संदी केन्नाच कोणी आमच्या युवकान तरी जे भुरग्यां फाटल्यान जाणटेल्यान धरलें ते भुरग्यान सोडचें न्ही. आमी म्हणटात की आज्यान रोयलें तें खंय तरी पुताक किंवा नातवाक फुडें मेळटा. तशें जाणटेल्यान कितें गोश्टी केल्यो आसा, खुबश्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो जाणटे पासून आमी तयार जाल्ले कडेन आसा आनी फुडें खंय तरी आमी त्या भुरग्यांक चलोवपाक जाय. आज खूब कडेन गोश्टी अश्यो बी जाता की जाणटेल्यान केल्ले कडेन आमी खंय तरी ते नश्ट करपाक वता, पूण अशें जावपाक जायना. वातावरणाचो जावं बाकी सगळ्यो गोश्टी कितें आसा निसर्गाचो आमी जर सगळ्यांचो सांबाळ करतले. आज चडशे मॅक्झिमम लोक आमचे भितर हांगा आसा ते शेतकरी आसात. कशें जाल्यार 4-4 जाण जमनी कडेन निगडीत आसलेले लोक आसात. सो ह्या लोकांनी जेन्ना गोश्ट आमी म्हणजे आमी सदांच जीवन दिता दुसऱ्याक, आनी रक्तदान हें जीवन दिवपाची एक खंय तरी एक नवी हें आसा. आनी म्हणूनच आजच्या कार्यक्रमाक तुमी मुद्दम म्हाका काल फाटल्यान फोन केलो 2 दीस पयलीं की अशें कार्यक्रम आसा, तुमी येवपा जाय म्हणून. मुद्दम तुमी म्हाका आपयलो, 1-2 शब्द सांगपाची संदी दिली. हांव चड वेळ घेतना, पूण हातूंतल्यान म्हाजी सदांच शुभेच्छा. जर म्हाजें कितें जाय कितें फाटबळ तुमकां आसत जाय जाल्यार सदांच आमचे फाटबळ आमचें आसतलें भाऊ. इतलेंच मानता आनी 2 शब्द सोंपयता.